Alpen Pharmaceuticals in association with Higher Secondary Principals Forum. येवकार समेस्त 12वीच्या भुरग्यांक येवकार. आयज आमी तुमच्या खातीर हांव घेवन आयला एक चरित्रात्मक पाठ. ताच्या पयलीं चरित्र म्हणजे कितें तें पळोवया. साहित्यान खूब कितले वेगवेगळे प्रकार आसात. आमचे कडेन कथा आसा, कादंबरी आसा, नाटक आसा, एकांकिका आसा आनी मागीर चरित्र आनी आत्मचरित्र. त्याच धर्ते वयलो एक पाठ सांज जालो महान डॉक्टर अब्दुल कलाम हो पाठ हांव घेवन आयला. सांज जालो महान डॉक्टर अब्दुल कलाम. ताच्या बरोवप्याची मातशी थोडीशी वळख करून घेवया. श्रीमती लक्ष्मी मोये पणजेच्या वैकुंठराव सिनाय धेंपो वाणिज्य उच्च माध्यमीक विद्यालयाच्यो प्राचार्य. 1976 वर्सा सावन हिंदी, कोंकणी, मराठी ह्या विशयाची शिक्षिका म्हणून शिक्षणाच्या मळार तांच्यांनी काम केलां. गोंय सरकारच्या प्रौढ शिक्षण साक्षरता समितीचेर बुन्यादी वावर केला. गोवा बोर्डाच्या कोंकणी विभागान अभ्यास मंडळाच्यो वांगडी म्हणून त्योय वावुरल्यात आनी आतां निवृत्त जीण जगतात. सांज जालो अब्दुल कलाम हांच्या बद्दल उलोवपा खातीर खूबशें आसा. हे थोडक्यान हांव पाठाचो सार तुमकां सांगता. ह्या पाठान डॉक्टर अब्दुल कलाम हांचें भावविश्व चितारलां. तांच्या व्यक्तिमत्वाचो आलेख रंगयला. मनशा भितर कश्ट, इत्सा आनी आत्मविश्वास. कश्ट, हार्डवर्क, इत्सा, विश आनी आत्मविश्वास, सेल्फ कॉन्फिडन्स आसलो जाल्यार मनीस कसो फुडें वचूंक शकता हें दाखयलां. रामेश्वरम सारख्या गांवांतल्या एका तारयाचो मध्यमवर्गीय मुस्लीम कुटुंबांतलो हो भुरगो संरक्षण सारख्या क्षेत्रांत पावता. एक मिसायल मॅन म्हणून ताची वळख जाता आनी सगळ्यांत शेवटी भारताचे राष्ट्रपती जावपाक पावता. आपल्या दुर्दम अशा आशावादी विचाराचें म्हत्व पटोवन दिवपी असो हो पाठ. तो पाठाचो सार तुमी पळयलो. आतां आमी फुडें वचया. तांचें भुरगेपण कशें आशिल्लें. गांव तांचो रामेश्वरम तुमकां सांगलां. एका मध्यमवर्गीय तामीळ मुस्लीम कुटुंबान 15 ऑक्टोबर 1931 ह्या दिसा तांचो जल्म जालो. बापूय धार्मीक वृत्तीचो, रिलिजियस मायंड म्हणटात आमी, धार्मीक वृत्तीचो. प्रार्थनेचेर खर श्रद्धा आशिल्लो. धार्मीक म्हत्व ताका खूब आशिल्लें. थंयचो मदुराईचो जो रामेश्वरमचो जो पुजारी आशिल्लो पक्षी रामकृष्ण तीर्थ स्वामी आनी हो अब्दुलाचो जो बापूय आशिल्लो तो दोगूय घट्ट इश्ट आशिल्ले. आवयन तांकां स्वयंशिस्तीची, प्रामाणीकपणाची मुल्यां तांकां शिकयलीं. हांगा तुमी पळयता आसतले मशीद दाखयला हांवें आनी रामेश्वरमचें शिवाचें मंदीर दाखयलां. धार्मीक सलोख्याचें एक सुंदर एग्जाम्पल थंय पळोवपाक मेळटा. एक उदाहरण थंय पळोवपाक मेळटा. कित्याक दोगूय घट्ट इश्ट आशिल्ले आनी अशा ह्या धार्मीक वातावरणान आमचो अब्दुल कलाम ल्हानाचो व्हड जालो. डॉक्टर अब्दुल पाकीर जैनुलाब्दीन अब्दुल कलाम हे तिनूय फोटो आमी वेगवेगळ्या तांच्या हेतूंतल्यान दाखयल्या. पूण ह्या लायनीचेर आमकां, ह्या वळीचेर आमकां एक 1 लायन आन्सर येता, एका वळीन आन्सर येता म्हणून तें हांवें बरयलां थंय. डॉक्टर अब्दुल पाकीर जैनुलाब्दीन अब्दुल कलाम तांचें पुराय नांव कितें म्हणून प्रश्नपत्रिकेच्या सुद्दां विचार करता आसतना हांव थोडे बहुत तुमकां सांगता की डॉक्टर अब्दुल पाकीर जैनुलाब्दीन अब्दुल कलाम हें तांचें पुराय नांव. ल्हान आसतना तांकां सिगल पक्षांचें आकर्शण आशिल्लें आनी आपुणूय असोच व्हड जातलो आनी मळबान विहार करतलो अशें तांकां दिसतालें. एक व्हड मनशाची ही कल्पना आसा की आपूण सिगल पक्षाचें आकर्शण आसा आनी आपूण एक व्हड जातलो आनी मळबांत विहार करतलो. हांगा तांचे आत्मविश्वास वाडोवपी दोग जाणांनी काम केलें. बाल मनाचे शिल्पकार अशें म्हणटात.
सुंदर कल्पना आसा ही बालमनाचे शिल्पकार म्हणटात, टेंडर माइंडाचे शिल्पकार हे. अहमद जकालुद्दीन, 2 नांवां महत्वाची आसा हांगा. भुरग्यांनो लक्षांत धरात, अहमद जकालुद्दीन आणि शामसुद्दीन. अहमद जकालुद्दीन तांच्या बालमनाचो शिल्पकार. ताका शाणेपणाच्यो खूब गजाली सांगल्यो. त्या वेळचे सायंटिफीक सोद, डिस्कवरीज, ज्ञान, सगळें जें कितें आशिल्लें अभ्यास, ताच्या बद्दल हो मनीस उलयतालो आनी वेगळ्याच तरेन ताका तो सांगतालो. मागीर शामसुद्दीन, पयसुल्लो सोयरो, वर्तमानपत्रां विकपाचो ताचो धंदो आशिल्लो. ह्या अहमद जकालुद्दीनान ताका सांगलें, तुका जर कितें करपाचें आसा, तूं व्हड जावपाक जाय जाल्यार तूं व्हड जावपाक भायर वच, अशें तांणी ताका सांगलें. हो एक इन्सिडंट तांच्या आयुश्यांतलो म्हत्वाचो 8 वर्साचो भुरगो आसतना घडलो. 1939 ह्या वर्सा महाझुजाक लागून रेल्वे गाडी रामेश्वराक थामना जाली आनी खबरापत्राचे मोखून मारिल्ले गठ्ठे एकठांय करून 8 वर्साच्या कलामान आपली आयुश्याची पयली जोड अणभवली. तुमकां खबर आसतलें की रामेश्वराक पंबन हो रेल्वेचो ब्रिज आसा आनी पंबन हें स्टेशनूय आसा. थंय दर्याचेर एक सेतू आसा, पूल आसा, ब्रिज आसा आनी त्या सेतू वयल्यान पंबन स्टेशना वयल्यान रामेश्वराक जी रेल्वे गाडी वताली आनी 1939 ह्या वर्सा महाझूज जाल्लें आनी ताच्या खातीर ही रामेश्वराक गाडी, रेल्वे गाडी थामना जाली. आनी हे सगळें वर्तमानपत्राचो शामसुद्दीनाचो जो धंदो आशिल्लो ताका अब्दुल कलाम आदार करतालो. आनी आदार करता आसतना तो कितें करतालो, तातूंतले पोस्टर्स, पिक्चर्स जे आसात तेय पळोवन घेतालो. 8 वर्साच्या भुरग्यान ही पयली जोड अणभवली. तांच्या आवडीचे विशय वेगवेगळे आसात. भुरग्यां मदीं, तरणाट्यां मदीं मिसळप, तांचे कडेन गजाली करप. हांगा म्हाका एक ल्हान इन्सिडंट सांगपाक येता. जेन्ना कोसंबीर व्याख्यानमाला गोंयांत आयोजीत केल्ली तेन्ना म्हाकाय त्या वेळार अब्दुल कलामाक पळोवपाक मेळ्ळें आनी तें दृश्य पळयलें की सगळे भुरगे, तरणाटे सगळे तांच्या बरोबर मिसळटाले. तांकां प्रश्न विचारताले, प्रॉब्लम सॉल्व करताले, वेगवेगळे प्रश्नांक ते मार्गदर्शन करताले. कला अकादमीन तो प्रोग्राम आशिल्लो आनी कला अकादमीचे सगळे हॉल भरिल्ले आनी भायर सुद्दां लोकांनी व्हडल्या स्क्रिनाचेर बसून अब्दुल कलामांचें भाशण आयकल्लें. त्या वेळार इतली गर्दी जमिल्ली आनी हें खरेंच आसा की भुरग्यां मदीं, तरणाट्यां मदीं मिसळप, तांचे कडेन गजाली करप हें सगळें ताका जातालें. ते म्हणटात, तरणाटे म्हळ्यार जिती जागती उर्जा, एनर्जी. त्या उर्जेकूच वेळार वाट करून दिवपाक जाय. भुरग्यांक मेळिल्ल्या कणकणी ते सांगतात. सपनां पळयात. तुमी आतां 12वीचे भुरगे आसात, तुमकांय कितें एम्स आसतली, एम्बिशन आसतली, सपनां पळयात भुरग्यांनी. डे ड्रिमींग न्हय, पण बाकीची सपनां पळयात. तुमकां फाल्यां करियर करपाचें आसा, लॉयर जावपाचें आसा, इंजिनियर जावपाचें आसा, डॉक्टर जावपाचें आसा, CA जावपाचें आसा. ह्या सगळ्या 12वीच्या भुरग्यांक विनंती आसा की सपनां पळयात. जे सपनां पळयतात तेच ती साकार करूंक शकतात. अब्दुल कलाम हो आमचो आदर्श मानुया, आमी आयकॉन मानुया, मॉडेल मानुया, जीवन सार्थक करूंक शकतले. तांचे कांय छंद आसात. विणा वादन हो सुंदर छंद तांचो आसा. पुस्तकां वाचपाची तांकां आवड आसा. वेगवेगळी पुस्तकां वाचपाची आवड आसा. तातूंत एक गजाल म्हाका लक्षांत येता की तांच्यांनी कितें आपल्या फाटल्यान दवरलें अशें कोणी म्हणटलो जाल्यार थोडेच कपड्याचे जोड तांचे कडेन आशिल्ले. तांचो एक लॅपटॉप आनी खूब आरमार भरिल्लीं पुस्तकां आनी तांची विणा, जो छंद म्हणून तांणी वापर केलो. अब्दुल कलाम हांची सगळीं भाशणां ही देखदिणी आसा. ते म्हणटाले की आमी समाजांतल्या सगळ्या घटकांनी एका उद्देशान आनी एका ध्यासान राष्ट्राचो विकास, डेव्हलपमेंट करपाक जाय. आमकां आमच्या देशाक विकसीत, प्रगत, डेव्हलप कंट्री पळोवपाक जाय. राष्ट्राच्या पंक्तीन बसोवपाक जाय.
आनी गरिबी निरक्षरता बेकारी ना करपाक आमकां वावुरपाक जाय. कलामाचे शिक्षक आशिल्ले हे मुळावे शिक्षक सोंपोवन ते श्वार्स ह्या माध्यमीक शाळेंत गेले आनी माध्यमीक शाळेंत श्वार्स ह्या माध्यमीक शाळेंत वताना रामनाथपुरमच्या श्वार्स ह्या माध्यमीक शाळेंत वताना तांकां तांच्या बापायन सांगलें की हांगाच्या मातयेचो मोह आसा तो सगळो तूं सोडून वच. आशा आकांक्षा आसा त्यो सगळ्यो तुज्यो पुराय जातल्यो अशा तूं प्रदेशान वच. सिगल सारके पक्षी आपच्या भक्षाच्या आपल्याक खावपाक मेळटा त्या वातावरणान वाडपा खातीर फुडें फुडें वचत रावता तसो तूं वचत राव. आमच्यो तुज्या पांया खालच्यो बेडयो जावपाना, आमच्यो आशा आकांक्षा तुज्या पांया खालच्यो बेडयो जावपाना. आनी तो श्वार्स ह्या माध्यमीक शाळेंत आयलो. थंय तांकां इया दुराई सालोमन हे गुरू मेळ्ळे. मागीर ते त्रिची हांगा त्रिचनापल्ली हांगा सेंट जोझफ कॉलेजीन BSc त्यांनी प्रवेश घेतलो. BSc त्यांनी प्रवेश घेतलो आनी मागीर तांकां कळ्ळें की फिजिक्स ह्या विशयान तांकां विशेष आवड निर्माण जाली. फिजिक्स ह्या विशयाची जेन्ना आवड निर्माण जाली तांकां इंजिनियरींग मळार वचचें आशिल्लें. आपूण कितें तरी व्हड मनीस जातलो हें तांकां करून दिवपाचें आशिल्लें. मागीर तांणी मद्रास हांगा MITन प्रवेश घेतलो. MITन वचपाच्या पयलीं तुमकां सांगलां हांवें आयुश्यान यशस्वी तीन मुखेल गजाली आमकां समजून घेवपाक जाय. मनशाची इत्सा जाय, तिचो ध्यास घेवपाक जाय, ती पुराय जातली असो दृढ विश्वास जाय. तुमकां भुरग्यांनो हांवें सांगलांच की तुमी 12वेक आसात, तुमी डॉक्टर इंजिनियर जातले, CA जातले, वकील जातले. अशा वेळार तुमचे कडेन एम जाय, आदर्शवादी एम जाय, कितें तरी एम तुमच्या मुखार आसपाक जाय, एम्बिशन आसपाक जाय आनी ती इच्छा तुमची फुडें व्हरपाक जाय तुमी आनी तिजो सतत पाठपुरावो ध्यास घेवपाक जाय. हांव फाल्यां अभ्यास करतलो, हांव परवा अभ्यास करतलो अशें जावपाना. परत परत त्याचो ध्यास घेवपाक जाय, अभ्यास करपाक जाय आनी मागीर ती पुराय जातली असो दृढ विश्वास जाय. तुमच्या मदीं सेल्फ कॉन्फिडन्स जाय. तुमकां दाखोवन दिवपाक जाय जर तुमी कितें जातले, फुडें तुमी कितें जातले जाल्यार अब्दुल कलामाचो आदर्श घेयात आनी फुडें वचात. हांगा तांकां MITन तांगेले गुरू म्हणून पदवेक पाविल्ले शिक्षक आयले. MITक वता आसतना सुद्दां तांकां खूब अडी अडचणी सहन करपाक पडल्यो. तांणी MITन तांची निवड जाली. प्रवेश वळेरेन तांचें नांव लागलें आनी फी खातीर तांकां 1000 रुपया जाय आशिल्ले. आतां इतले गरीब परिस्थितींतल्यान भायर सरिल्लो हो मनीस, ताका 1000 रुपया आनी 1950 सालचे ते 1000 रुपया आतांचे न्हय, त्या वेळचो त्या पयशांक 1000 रुपयाक वालोर आशिल्लो, मोल आशिल्लें. आतां आमी अशीच फी मागता आनी ती MIT सारकी मद्रास इन्स्टिट्यूट ऑफ टेक्नॉलॉजी ही सारकी इन्स्टिट्यूट तुमी पळयतात, ह्यातून शिक्षण घेवपाक मेळ्ळें तें भाग्य तांची निवड जाली. पूण तांकां फिये खातीर 1000 रुपया जाय पडले. तांची जोहरा ही भयण आदार करपाक फुडें सरली. तिणें आपली कांकणां आनी सरपळी घाण दवरली आनी भावाक पयशे हाडून दिले आनी तेन्नाच तांणी ठरयलें की आपूण हें आपलें काम करतलो, आपूण नोकरी करतलो आनी हें तिचें भांगर सोडून हाडटलो. MITन पावले ते तांचे गुरू म्हणून पदवेक पाविल्ले शिक्षक आशिल्ले प्राध्यापक स्पॉन्डर, प्राध्यापक KAV पुंडलाई, प्राध्यापक नरसिंहराव. आनी हे शिक्षक सतत ज्ञानदान करताले. ह्या शिक्षकां भितर एक वेगळी समर्पित वृत्ती आशिल्ली, सॅक्रिफायस करपी वृत्ती, नेचर आशिल्लो आनी विद्यार्थ्यांची बौद्धीक भूक भागोवपाची तांक तांच्यान आशिल्ली. ज्ञानदान करप, आमी सदांच रक्तदान करतात, आमी अवयव दान करतात, किडनी दान करतात, आमी दोळे दान दितात. आमी आतां आमच्या कडेन नवीन टर्म आयला कोरोनाक लागून, आमच्या कडेन प्लाझ्मा दानूय आमी करतात. तातूंत हो जो शब्द आसा तो ज्ञानदान, नॉलेजाचें दान करप, नॉलेजाचें डोनेशन करप. आनी ती कसली वृत्ती आसा तर समर्पित वृत्ती.
सॅक्रिफायस नेचर, हे सगळे गुरू ताजे व्हडले पदवेक पाविल्ले अशे गुरू आशिल्ले. MITन शिक्षण सोंपलें, एरोनॉटिकल ही शाखा तांच्यांनी घेतली आनी तांचें शिक्षण सोंपलें. मागीर तांकां बेंगलोर हांगा इंटर्नशीप करपा खातीर हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड हातून ते संस्थेन ते दाखल जाले. हो ताजो फोटो आसा, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड. MITन शिकता आसतना तांच्यांनी विमानाक पळोवन पळोवन दीस काडिल्ले. MITच्या कंपाउंडान खंय कितलींशींच विमानां सुस्थितीन दवरलेलीं आनी हांगा हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड तेन्ना ते निवड जाली तेन्ना तांकां कळ्ळें की कितें विमानाची कशी काळजी घेवपाची. घेतिल्ल्या ज्ञानाचो फायदो तांच्यांनी केलो आनी हांगा मागीर हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड हातून ते दाखल जाले. प्रशिक्षण सोंपले उपरांत तांच्या मुखार 2 संदी आयल्यो. तुमी पळयताले आसतले, हवाई दलान वैमानीक म्हणून, एर फोर्सान पायलट म्हणून तांची भरती जाली आनी संरक्षण खात्याच्या DTDAP ह्यातूनय टेक्नॉलॉजिकल खात्यान तांची भरती जाली. पूण हवाई दलान वैमानीक म्हणून तांकां उमेद आशिल्ली, पूण तांची निवड जाली ना आनी ताका खंती मनस्थितीन ते ऋषिकेश गेल्ले कडेन स्वामी शिवानंदानी तांकां उपदेश केलो. स्वामी शिवानंदाचो उपदेश आसा हो: मनशाची एखादी तीव्र अशी इच्छा जेन्ना खोल काळजांतल्यान निर्माण जाता तेन्ना ती शुद्ध आनी पवित्र आसत जाल्यार, ताचो मनात ध्यास लागिल्लो आसत तर तांचे भितर एक विद्युत चुंबकीय इलेक्ट्रोमॅग्नेटीक उजो एनर्जी निर्माण जाता आनी तुजें मन जेन्ना निद्राधीन जाता, फास्ट स्लीप तूं न्हिदता तेन्ना ती रातची आसमंतान युनिवर्सान पसरता. वैश्वीक किरणांनी, कॉस्मिक रेन ती अदीक प्रबळ जावन ती परत मनशाच्या मनान संचार करता आनी अशी वर्धीत जाल्ली इच्छा, विश आपलो प्रभाव, इफेक्ट दाखयले बगर रावना. म्हणजे कशें आसा, सिजनल ऋतू कशे येता तशी ही इच्छा तुज्या खोल काळजांतल्यान व्यक्त जाता आनी ह्या सत्याचेर, ह्या इंटरनल ट्रुथाचेर तूं विश्वास दवर. जिणेंत जें मेळटा ताचो स्विकार कर. स्वामी शिवानंदानी तांकां उपदेश केलो. हवाई दलान वैमानीक म्हणून तुका संदी मेळ्ळी ना, संरक्षण खात्यान तुजें काम फुडें वचपाचें आसा. ह्या सत्याचेर तूं विश्वास दवर. जिणेंत जें लायफान जें मेळटा ताचो स्विकार कर. आनी ते मागीर संरक्षण खात्यान, डिफेन्स फोर्सान रुजू जाले. कलामाचे गूण कितें कितें आशिल्ले? सतत नवें नवें करपाची उमेद तांकां आशिल्ली. प्रयोगशील वृत्ती, एक्सपेरिमेंटल नेचर, प्रत्येक वेळाचेर कितें तरी करून दाखोवपाची. उत्कृश्ट संघटन, एक वेगळें टीम वर्क तांचें, कुशलताय, स्कील आनी सगळ्यांत बरोबर घेवन फुडें वचपाचो स्वभाव. तांकां सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपाक जाय, आपूण एकटो रावपाचो ना. लिडर म्हणून, फुडारी म्हणून ते सतत फुडें वताले. आनी सगळ्यांत व्हड म्हळ्यार दुर्दम्य आशावाद, एक हायेस्ट पिकाचेर आशिल्लो आशावाद, होप तांच्या भितर आशिल्लो. तांकां दिसतालें की भारताक आपले अंतर्गत इंटरनल प्रश्न सोडोवपा खातीर हेर देशाच्या तोंडा कडेन पळोवपाक पडचें न्ही. सदांच तांकां दिसतालें की आमचे इंटरनल प्रश्न वेगवेगळे आसतले आनी आमी आमच्या दुसऱ्या देशां कडेन मागपाक जायना. आमी स्वबळाचेर ते सगळें करपाक जाय. ते स्वबळाचेर ते प्रश्न सोडयतलो जाल्यार अत्याधुनीक तंत्रज्ञानाचो वापर आमकां हांगा आसपाक जाय. मॉडर्नायज टेक्नॉलॉजीचो वापर आमकां आसपाक जाय. सगळ्या क्षेत्रांत आमकां करपाक जाय. आनी देशाची एकी आनी अखंडताय राखप हें आमचें पयलें कर्तव्य आसा, नीज कर्तव्य आसा. हांगा हांवें तुमकां रणगाडो दाखयला आनी 26 जानेवारीची परेड आमची एकी आनी अखंडताय दाखयता. 26 जानेवारीची परेड राजपथाचेर जाता तेन्ना सगळें जें आमचें अत्याधुनीक तंत्रज्ञान आसा, भारता कडेन जें कितें आसा फोर्स,
आर्मी म्हणा, नेव्ही म्हणा, एअरफोर्स म्हणा, जो कितें तंत्रज्ञान आमचे कडेन आसा त्या दिसा सगळ्याचें प्रदर्शन जाता. हांगा ते मानताले आमकां G8 देश हांवें थंय दाखयल्यात. युनायटेड किंगडम, रशिया, USA, कॅनडा, जर्मनी, इटली, जपान आनी फ्रांस. आणि ते सदांच मागताले की G9 म्हणजे भारत हो विकसनशील देशाच्या डेव्हलप कंट्रीच्या पंक्तीन वचपाक जाय. आणि आमच्या पंतप्रधानाकडे तो मागतालो की आमी डेव्हलप कंट्री कशें जातले, खंयच्या बळाचेर जातले. सदांच तांकां दिसताले की आमी G9 जावपाक जाय. G8 आसात चे G9 हे देश जावपाक जाय. मिसायल मॅन म्हणून तांची वळख हांवें केल्या. सुंदर अशें तांचें व्यक्तिमत्व आसा. सगळें जग तांकां मिसायल मॅन म्हणून वळखतात. अग्नी, आकाश, पृथ्वी, त्रिशूळ, नाग अशा क्षेपणास्त्राचे शिल्पकार म्हणून तांणी संवसारभर नामना जोडली. भारताच्या रॉकेटरी क्षेत्रांतले वर्चस्व तांणी सिद्ध केलें आनी देशाचें वजन खंय तरी वाडयलें. देशाचें वजन वाडयलें म्हणजे कितें? कोणी आमकां भायल्या दडपणाक बळी पडनासतना राखप हें आमचें कर्तव्य आसा. आनी कोणी देश खंयचोय एनिमी आमचे कडेन येतलो, झगडपाक येतलो तेन्ना तो 10 वेळा विचार करतलो की भारता कडेन झुजपाचें काय ना. कित्याक आमच्या कडेन अत्याधुनीक तंत्रज्ञान आसा आनी स्वबळाचेर आमी तें सगळें केल्लें आसा. रॉकेट्स आसात, क्षेपणास्त्रां, मिसायल मॅन म्हणून तांकां वळखतात. एक आदर्श जीण ते जगले. तांकां सगळे पुरस्कार मेळिल्ले आसात. तातूंतले हायेस्ट पुरस्कार म्हणुया, व्हडले पुरस्कार हातूंत पद्मभूषण आसा 1981तलो, पद्मविभूषण आसा 1990तलो, मागीर भारत रत्न हो 1997तलो हायेस्ट सिव्हिलियन ऑनर म्हणटात आमी, तोय तांकां मेळिल्लो आसा. मागीर तांणी समाजा खातीर योगदान कितें दिलां तें पळयात. लायट वेट कॅलिपर्स फॉर फिजिकली चॅलेंज लोकां खातीर तेंय तांणी काम केलां. सुंदर अशें कल्पना तांणी थंय मांडली आनी समाजा खातीर योगदान तांच्यांनी दिली. तांच्यांनी कांय पुस्तकां बरयल्यात. सगळ्यांत तांचें गाजलेलें पुस्तक आसा विंग्स ऑफ फायर. ताचो अरुण तिवारी आनी माधुरी शानबागान अग्निपंख ह्या नांवान मराठी अनुवाद सुद्दां केल्लो आसा. तुमकां मुजरत केन्नाय ही पुस्तकां वाचपाक मेळ्ळी, अग्निपंख आनी विंग्स ऑफ फायर ही जर पुस्तकां वाचपाक मेळ्ळी जाल्यार मुजरत तुमी विद्यार्थ्यांनी ही वाचपाक जाय पुस्तकां. डॉक्टर ऑफ सायन्स आमी शेवटाक येतात. डॉक्टर ऑफ सायन्स ही पदवी तांकां कोणें दिली? अण्णा युनिवर्सिटीन दिली तांकां, इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ टॅक्नॉलॉजीन दिली, जाधवपूरच्या जाधवपूर युनिवर्सिटीन तांकां पदवी दिली. आनी सर्वांत शेवटी म्हणुया आमी हायेस्ट सिव्हिलियन ऑनर तांकां मेळ्ळो तो राष्ट्रपती जावपाचो. सगळ्यांत व्हडलो म्हळ्यार तांकां भारताचे 11वे राष्ट्रपती जावपाचो मान मेळ्ळो. 2002 ते 2007 ह्या काळान तो भारताचे राष्ट्रपती आशिल्ले. अब्दुल कलामाची हो सगळे चरित्रात्मक पाठ हांवें तुमकां सांगलो. सगळ्यांत पळयलो तुमी तो ताजे कितें कितें ताचो व्यक्तिमत्वाचो आलेख आमी घेतलो. हांवें तुमकां पाठाचो सार सांगिल्लो. तशें सगळें व्यक्तिमत्व तांचें फुलून गेलां तें सांगलें. तांची भाशणां कशी देखदिणी आसा, तांकां वेगवेगळे पुरस्कार कशे मेळ्ळे, तांणी पुस्तकां कशीं बरयलीं, तांणी भुरग्यां कडेन कशें मेळून मिसळून वागपाचें तेंय आमकां शिकयलें. आनी शेवटाक 27 जुलय 2015 ह्या दिसा तांकां मरण आयलें. आनी भारत एक व्हड अशा शास्त्रज्ञ मिसायल मॅनाक पयसारलें. हांगा हांव हो चरित्रात्मक पाठ सोंपयतां. देव बरें करूं. Prudent Scholars, powered by Lupin Pharmaceuticals. अब आपकी सुरक्षा आपके हाथों में. ल्यूपी सेफ हैंड सैनिटाइजर, आपका और चेन्नई सुपर किंग्स का फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस. अब आपकी सुरक्षा आपके हाथों में. ल्यूपी सेफ हैंड सैनिटाइजर, आपका और चेन्नई सुपर किंग्स का फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस. अब आपकी सुरक्षा आपके हाथों में. ल्यूपी सेफ हैंड सैनिटाइजर, आपका और चेन्नई सुपर किंग्स का फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस.